माझं नाव प्रणेश बोरकर, एक वास्को डेपोचो कदंबाचो ड्रायव्हर आणि हे माझे सगळे वांगडी. आम्ही आज आयला हांगा वास्को पोलीस स्टेशनार एक मनशाचेर कंप्लेन दिवपाक. तेजें कारण इतलेंच की आयज एक सोशल मिडियाचेर एक पोस्ट येयल्लो, तुमी पळोवंक शकतले, इन 2019 to 2024 17 किल्ड इन KTC बस मिशप्स. ते म्हणटू जाले ती वर्सां जालीं आनी तेजे वयल्यान कमेंट स्टार्ट जाले. आनी हितून एक मनशान वायपर चाल्ली म्हूण एक मनीस आसा, तेणी एक सारको सामको बुरसो कमेंट दिलो जो आमको दिलो, जो आमचे ड्रायव्हर्स आमचे कडेन मिस्टेक जाता, आमी मानता चुकता, कितें गाडी लागता, कितें वयर सकयल जाताच. आमकां कितें म्हणलें, आतां इतली वर्सां जालीं हांव गाडी चलयता, म्हाजे वांगडी आसा तेवूय गाडी चलयतात, मिस्टेकी जाताच. आमी कितें म्हणलें आमकां कळटा, सोसून घेतात. पूण कितें जालें, हेणी कितें केलां, वायपर चाल्ली म्हूण कोण आसा इंस्टाग्रामार, तुमीच पळोवचे कसो कमेंट केलो तो. जर तुमकां दिसता जाल्यार आमचे आवयचेर म्हणल्यार आमचे फॅमिलीचेर येयल्या. आमी कितें म्हणटा, आमची चूक जाता, ड्रायव्हर जावं कंडक्टर तुमी कितें म्हणटा आमी समजून घेता, मानून घेता, पूण अशें आमचे फॅमिलीक इनवॉल्व करूं नाका. सो आयज आमी सगळे वास्कोचे आहेत, आमचे थोडेच एक 15-20 जाण भाव एक जाले आनी कंप्लेन दिवपा वास्को पोलिसांनी तेजेर कंप्लेन दिल्या. सो आतां म्हाका दिसता की आमचे सर PI कपील नायक हेजेर कितें तरी एक्शन घेवची आनी ते भुरग्याक हांगासर आपोवचो. आनी तेणी जशें आमकां सोशल मिडियाचेर जें आमचें हें काडला, लज काडल्या, तशी तेणी मिडियाचे थ्रू आमचे सगळ्यांची माफी मागची. सगळ्यांक कितें म्हणटा सगळ्यांक, तेणी आमचे सोशल मिडियाचेर लज केलें, आवयचे वयल्यान गाडी दिवप, तशी तेणी सोशल मिडियाचेर न्हू हांगा येवचें आनी ना कदंबा ड्रायव्हर असे चलयता, तसं चलता, फास्ट वयता, कितें पळयना, आमची गाडी लोड आसता. थोड्यांक कितें आसता, कामार टायमार पावय, ते प्रेशर आमचेर आसता. थोडे म्हणटा की पावय मरे बेगीन, थोड्यांक स्लोवी गेल्यार त्रास जाता, ते अंडरस्टँड जावन थोड्यांक कामार टायमार पावपाचो प्रेशर, आमचेरूय तो प्रेशर. सो आमकां ते पळोवन चलोवचें पडटा. सो तुमी अंडरस्टँड जातले, गोंयचे लोक अशें दिसता म्हाका की आमचे प्रोब्लम समजून घेयात. आनी असले हे कोण वायपर चाल्ली बिल्ली म्हूण कोण आसा पळय इंस्टाग्रामाचेर, तेंकां मातशें अशें करा. आमचे आमचेच न्हू दुसऱ्या डिपार्टमेंटाची खूप इज्जत काडटात लोक, पूण अशें फॅमिलीक इनवॉल्व करूं नाका. हीच म्हाजी रिक्वेस्ट. आतां कितें म्हणलें तुमचें फुडें, कितें फुडें कांय ना. PI कपील नायक सरान ताका आपोवचो हांगासर, आनी ताका आमची हांगासर आपोवन ताका एपोलॉजी, तेणें आमकां चूक जाली म्हूण तेणें आमकां सांगपाक जाय. जर अशें जायना जाल्यार आयज आमी फक्त वास्कोचेच येयल्या. आमचे फुडें मडगांव डेपो आसा, पर्वरी डेपो आसा, जो पणजे डेपो आसा, बाकीचे स्टाफ ड्रायव्हर म्हणटकीर सगळे ड्रायव्हर येयले, तेणी हे सोशल मिडियाचेर घातलो. ड्रायव्हर म्हणटकीर सगळे ड्रायव्हर येयले. सो सगळे जर ड्रायव्हर एक जावन गेले, आतां कांय ना, मातशें कमी आसा मेजोरिटी, पूण कितें जाला आयज दसऱ्या कारणान सुटी आसा आनी थोडे आमचे ऑन ड्युटेरूय गेल्ले आसा. सो सगळे जाण पावना, आतां आसा तितलेच आमी हांगासर येयल्या. सो तेणी मातशें चिंतचें आनी सरान मातसो ताका बेगीच्या बेगीन आपोवन तेणें चूक तेजी एक्सेप्ट करपाक लावची, त्यो बीन मिडियाच्या थ्रू. आमकां अशें नाका की तो येवन गेलो तशें नाका, तेणी येवपाचें आनी मातशें क्लियर करपाचें की चूक जाली म्हणून. अशें आमकां गाळयो आमच्या पेरंट्सा वयल्यान बीन नाका.